attention of the House is called to the urgent need to direct local bodies, municipalities and village panchayats to allow designated areas for the sale of traditional local vegetables from now to the 11th day of Ganesh Chaturthi celebrations, which are sourced, cultivated by local people in this season and have historical, cultural and traditional importance to Goans. Speaker sir, माटोळी तर बरी जातली, ही बजेटाची न्ही, चवथीची माटोळी तर बरी जातली, जाल्यार जे आमचे कुमेरी कल्टिवेटर म्हणून तुमच्या वाठारांत कुमेरी म्हणून आहा, भाऊसाहेब बांदोडकरान तांकां तें स्थान दिल्लें, जाता कितें तांकां विकतना तांकां जागो ना, म्हळ्यार हांव सजेस्ट करता चवथीचे मेळा आसतात पळय ते लिगलायज विदाउट चार्जिंग फीज हें तांकां दिवचें, नाजाल्यार कितें करता थंयची म्युनिसिपालिटी वा थंयची पंचायत तांकां त्रास दिता. हें तुवें एक डायरेक्शन दिवचें पंचायतींक म्युनिसिपालिटींक की ही माटोळी बरी जावपा खातीर आपूण माटोळी माटोळी म्हणून बजेट म्हणटा ती गोंयकारांची माटोळी बरी जावची, म्हाका एक क्लियर कट एश्युरन्स दिवचें मुखेलमंत्र्याक.